येवकार आनी नमस्कार तुमकां सगळ्या नीज गोंयकारांक। हांव पेर्ना डिस्ट्रिक्ट गांवांत वेल्ली। आयचो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार मार्च फॉर गोवा जे जातलें रेव्होल्युशन डेयाक 18 जून 2026 आनी हें जातलें जो इंडियन नॅशनल फ्लॅग आहा न्हू KTC बस स्टँडा ऑपोजीट पेंजीम थिंगासून तें चालू जातलें। दिसतूच 4:30 वाजता 4:30 PM आनी हें मार्च फॉर गोवा हें घडोवन हाडपाचें कारण म्हणल्यार तुमी चोयतात न्हू लायक आयज आमचो गोंयचो सरकार आमचेर अत्याचार करता, तशेंच आमचे गोंयचे जमनीचेरूय बीन हो अत्याचार चालू आसा। जावं ते आतां आमचो रिसंटली इश्यू चलता तो म्हणल्यार स्मार्ट मिटर्स। आतां तुमी चोयलां न्हू बील कशी वाडत येताय ती, तशें दोंगर कातोतात, शेतां पुरयतात, न्हंयो पुरयतात, तोडे पुरयतात, तशें आमचे सुवेजीचे इश्यू आहाय, गाबेजीचे इश्यू आहाय। हे इतले इश्यू आसतना हो सरकार आमच्या गोंयांत हे मेगा प्रोजेक्ट आनी कमर्शियल प्रोजेक्ट हाडून घालता आनी हे नीज गोंयकारांक जायते म्हारग पडटाय। सो ताका लागून ही आमी मार्च फॉर गोवा हें घडोवन हाडलां। सो सगळ्या ताई नीज गोंयकारां ताई मागता एक उलो मारता, हें तरी आम आयज उठनाय जाल्यार हें गोंय सोंपतलें आनी आमी सांगत येयलो आहाय। सो तेका लागून मागता आनी भोव करून युथा लागीं तुमी तुमची हाजरी दाखोवची, तुमचें प्रेझन्स दाखोवचें हे मार्च फॉर गोवाक। सो मागता सगळ्या ताई युथा ताई तशें जाणट्ल्या ताई तशें हे मार्च फॉर गोवाक तुमी तुमची हाजरी दिवची, जी जातली पेंजीम KTC बस स्टँडा ऑपोजीट जो थिंगा इंडियन नॅशनल फ्लॅग आहा न्हू थिंगा 18 जून 2026 दिसतूच 4:30 वाजता 4:30 PM। सो सगळ्या ताई मागता, हात जोडून मागता तुमी हे मार्च फॉर गोवाक हाजरी दाखोवची आनी तुमचो मोग गोंयचे पासत आनी नीज गोंयकारां पासत दाखोवचो। देव बरें करूं।